हांव गीता लक्ष्मण परब, कलंगूट पंचायतीचे हांव मेंबर, तशेंच गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियान बार्देस ब्लॉक आणि नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्टाचे हांव प्रेसिडेंट. आयज आमी आरजी हॉस्पिटलाचो कॅम्प जो फ्री हेल्थ कॅम्प आसा तो ऑर्गनायज केल्लो आसा आमच्या कोळंगूटच्या लोकां खातीर आनी बरो रिस्पॉन्स आमकां पळोवपाक मेळ्ळो. जेन्ना आमी हो कॅम्प ऑर्गनायज केलो आणि लोकांपर्यंत पावपाचो प्रयत्न केलो आमी, तेन्ना अशें दिसून येयलें की लोकांक भंय दिसता चॅकअप करून घेवपाक. अशे लोक म्हाका सांगताले की बाय बरें ना गो, पण चॅकअप करून येवं म्हटल्या उपरांत तांकां दिसता की कितें तरी अशें म्हाजें दुयेंस आपल्याक फुडें दिसतलें आनी मागीर तो एक भंय तेंच्या भितर निर्माण जाता. तो जावचो न्हू म्हणून म्हाका दिसता अशा कॅम्पाची गरज आसा. कारण आमी पळयता की आयज काल खूब दुयेंसां वाडलेलीं आसा आनी आमकां खबर ना आमच्या शरिरान कितें चल्लां पळय तें. आनी जेन्ना आमी चॅकअप करता तेन्ना आमकां कळटा की आमच्या शरिरान कितें तरी दुयेंस निर्माण जाता आनी वेळीच त्या टायमार आमी तेचो उपचार करून घेवं शकता. आनी जेन्ना अशें आमी घरान रावता, आमी आंगार काडटा, तेन्ना मागीर खूब तेजो परिणाम वायट जाता. दोतोरा कडेन हेवटेन तेवटेन धांवचें पडटा, कितें करपाचें आनी कितें ना तें कळना, फॅमिली डिस्टर्ब जाता. त्या खातीर लोकांनी आपल्या हेल्थाची बरी काळजी घेवची. हेच आमचे इम्पॉर्टंट आसा आनी आमी बरी अशी ह्या हितून रावपाक. सो इतलेच इंटेंशन आसलें की आमच्या लोकांनी ह्या कॅम्पाचो फायदो घेवचो आनी बरें दिसता खुबशे लोक हांगासर ह्या कॅम्पाचो फायदो घेवपाक येयले. आयज हांगासर BP, शुगर, मागीर ब्रेस्ट स्क्रीनिंग, हांगासर डॉक्टर कन्सल्टंट आसात, सर्जनी आसात, गायनीक डॉक्टर आसात आनी कंप्युटरायज आय चॅकअप आसा. सो लोकांक इतलीच रिक्वेस्ट आसा की लोकांनी अशा कॅम्पाचो फायदो घेवचो आनी आपले हेल्थ बरें दवरचें. गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियान हाच्या अंतर्गत आमकां इलेक्टेड मेंबर म्हणून डिक्लेअर केल्यात आनी आमी ते गोंयभरान सगळे विविध प्रोग्राम अशे दवरतात. जशे की ओल्ड एज होमान विजीट करपाचे, जावं आय कॅम्प, जावं सेल्फ हेल्प ग्रुपांक मोटिवेट करपाची कामां करता, प्लस किचन गार्डनिंग जावं हॉर्टिकल्चरान व्हरून तांकां दाखोवंक सोदता की अशेंय कितें तरी करून आमी उत्पन्न करू शकता. म्हणजे जी सेल्फ हेल्प ग्रुपान आसा तांकां शिकोवपाक लागून अशे बरेचशे प्रोग्राम आमी केल्यात. आनी आमची गीता परब प्रेसिडेंट, हांव सेक्रेटरी अश्विनी चोडणकर, ट्रेजरर माया केणी आनी आमची एडमिनिस्ट्रेटर नेली, स्टेट एडमिनिस्ट्रेटर दिक्षा कानोळकर हांचो आमकां सपोर्ट मेळटा. प्रत्येक कार्यक्रमांक ती आमकां फुडें काडत आसता की तुमी हें करा, तुमी हें करा, तुमी तें करा. गायडन्स हो खूब इम्पॉर्टंट आसता आनी बरो इनिशिएटीव घेवपाक तो प्रोत्साहीत करता. लोकां पर्यंत पावचे अशें आमचें मनोगत आसता की आमी ते पावोवपाचे तांकां लागून. खंय तरी अशें खंयच आमी कमी पडूंक जायना. आमकां जी जबाबदारी दिल्या ती आमी बऱ्या भशेन सांबाळटात आनी हाज्याय फुडें आनी 1-2 वर्सां उरल्या आमची, ती बी आमी अशीच कितें तरी बरे इनोवेटींग प्रोग्राम घेवन येवन ते फुडें हाडपाचे लोकांक आनी तांकां हेल्प करपाची आमची इच्छा आसा. My name is Dr. Nidhi and I'm from UBCAN Foundation. And today we are here with RG Hospital as well as the village in collaboration with the village panchayat as well as Mahila Shakti Abhiyan. And today's camp which is there, we are getting a really good response for the camp today here in Kalangut. One message that I want to give to all the ladies, especially of Goa right now here, is that please do come and get yourself screened for breast cancer. Breast cancer is the second most common cancer in females right now.
Okay, and it is just that you may feel that you don't have anything, any lump or any pain in the breast. Why should I turn up? But prevention is always better than cure. So we just turn up for the screening, I feel. Yeah, thank you. आज हो आमचो गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियान हो हेंच्यांनी हो कालांगूट पंचायत आणि त्यांच्या जोड पावलान हो आज कॅम्प ऑर्गनायज केला. खऱ्यांतलीच एक बरी गजाल. आमचे विलेजीक सगळ्या महिलांक तशेंच बाकीच्या लोकांक हांगासर हे फ्री चेकअप मेळटा आणि बऱ्यांतली बरी सुविधा हांगा सगळी दवरलेली आसा. ही इनिशिएटिव्ह घेतल्या आमच्या आदले डेप्युटी सरपंच गीता परब तेंच्यांनी आणि तशीच आम्ही सगळ्या वॉर्ड मेंबरांनी सरपंचान आणि त्यांचे महिलाचे जे दुसरे पदाधिकारी आहा ते हांगा आसा आणि बरो रिस्पॉन्स आसा. एक्चुअली तुम्ही पळयतात आसतले सगळे भरपूर लोक हांगा येयल्लो आसा आणि एकदम बरो रिस्पॉन्स तांकां मेळ्ळो आसा. तशेंच हांगासर RG हॉस्पिटलांतसून बऱ्यांतले बरे दोतोर येयल्ले आसा. लोकांनी हेचो लाभ घेवचो सगळ्यांनी. गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियान एक बरे इनिशिएटिव्ह घेवन येयला आणि म्हाका दिसता त्यांचे खूपशे प्रोजेक्ट्स हांवें आयकल्या बरे आसता इन द इंटरेस्ट ऑफ द पीपल आणि हो एक खऱ्यांनीच त्यांचो बरो इनिशिएटिव्ह. कारण आयच्या काळान रेग्युलर हेल्थ चेकअप हे मॅन्डेटरी जाल्ले आसा. लोक इतले कामान आसता की आपल्या हेल्थाचे चिंतूनच पडना. काम काम पैसे पैसे जे त्यांचे डायट हा तो सारको मेंटेन करिना. आणि म्हाका दिसता गीता परब आणि त्यांची टीम गोवा महिला शक्ती अभियान एक बरो प्रोजेक्ट हो आयच्या दिसा हांगासर हाडला आणि लोकूय म्हाका दिसता आयज बरे प्रतिसाद मेळ्ळो हा. कारण संडे असल्या कारणान लोक आपल्या हेल्थाचे कन्सर्न तेणी म्हाका दिसता मेसेज लोकां पर्यंत पावयल्या आणि त्या हांवूय तीच मेसेज पळोवन हांगासर येयला. माझे मातशे हेल्थ चेकअप करपा खातीर, माझे दोळे चेकअप, खुबशे फॅसिलिटीज हा हांगा. महिला खातीर गायनेक हा, ब्रेस्ट कॅन्सर स्क्रीनिंग हा आणि ब्लड शुगर खुबशे हांगासर. आणि हांव रिक्वेस्ट करता गोवा महिला शक्ती अभियान आणि गीता परब यांच्यानी असले कॅम्प्स रेग्युलर धरचे जेणे करून लोकांक चडांत चड फायदो जावचो आणि आमचो गांवचो लोक हा तो हेल्थी आसचो. थँक्यू. नमस्कार, सचिंद्र वेंगुर्लेकर. हांव कालांगूट पोरबाड्यार रावता. फेसबुकार पळयल्ली की आज हांगा कालांगूट गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियानान बार्देस ब्लॉकान एक फ्री मेडिकल कॅम्प ऑर्गनायज केला. हांव येयल्लो एक टेस्ट करपाक. हांवें सद्या आतां शुगर चॅक केली आणि हांव त्या सर्जन डॉक्टराकूय मेळ्ळो. म्हाजो मातसो कितें प्रॉब्लम आलो तेची डिस्टन्स म्हाका कितें दिला प्रिस्क्रिप्शन आनी ताका सांगलें म्हाका प्रॉब्लम कितें जाला तो. हय दोतोर बरो तिणें बरो एडवायस दिलो. ताणें म्हाका कितें प्रिस्क्रिप्शन दिला. आतां दोळे म्हाका शिवपला आसात पूण तरी पण बेश्टी चॅक करता कित्याक आसा फ्री तो चान्स घेवया म्हणून. करपाचें काय मागीर कितें चेंज जाला जाल्यार कळटलें न्हू. हांव पयले सुवातेर कॅम्प ऑर्गनायज केला म्हळ्यार गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियान बार्देस यांचे अभिनंदन करता की यांच्यानी हो कॅम्प हांगार घडोवन हाडलो आणि हे लोकांक एक संधी दिली तेंच्यांनी हांगासर की आपले रुटीन चेकअप जे थोड्यांक येवकूय जायना केन्ना केन्ना म्हणून पूण बाबडे केन्ना रुटीन चेकअप आसताना पळयता. थोड्यांच्या पेक्षा काय आसना पूण रुटीन चेकअप भियेता जिवाक म्हणून ते रुटीन चेकअप करूंक सोदता. थोडे मशीन पावना न्हू जावं कित्याक पूण असल्या कॅम्पान तेंच्यानी तो फायदो घेता. तेंच्यानी तो घेवचो आनी कोणीय तर उरल्या येवपाचे जाल्यार तेंच्यांनी येवचे आनी बेश्टो टेस्ट करचो कित्याक आपणाक कितें आसा ना कळटलें. आपूण घट असो म्हणूंक जायना आज घट कोण ना तेन्ना चेकअप आनी रुटीन चेकअप घेवचो. हांगा चेकअप आहा दोळ्याचे हेल्थ चेकअप खातीर फर्स्ट चेकअप केल्ले. पयलीं जाताले हय जालें एवरी टायम अशें तुमी येताले. आयज जो कॅम्प जो आसा महिला शक्ती अभियान मासिक हांच्यानी आयोजीत केला. कितें सांगतले तेंच्यांनी कॅम्प घेवन आमच्या लोकांक बरो हेल्प करतात आनी गांवांच्या हितून तो हेल्प कॅम्प घेतात आनी ते आमकां बरें दिसता ते हेल्प करतात. हे कॅम्प घेवन आमच्या गांवच्या लोकांक हेल्प करचो आनी तेंच्यांनी प्रयत्न करपाचे. हांगासर जी फॅसिलिटीज आहा ते सगळे बरे आसा. हय आसा बरी आसा. तुम्ही कितें कितें चेक केले? हांवें फक्त BP चेक केल्या आनी दोळे हायट चेक केले आनी आजून चालू आहा.